गुड मॉर्निंग। हांव स्टीवी रॉड्रिगीस सागोंदा आमगे भास्कर आनी पास्काल। जायत टायम जालो रस्त्या लागून आमकां प्रॉब्लेम जातालो आनी म्हाका दिसता लास्ट 10 years हो रस्तो जालो ना आहलो। सो आमी आमगेल्या सराको एक प्रपोजल मांडलो, सर आमकां जाता तितले बेगीन रोड दी म्हूण। आनी सरान आमकां विदीन 1 year तेगे सगळो प्रपोजल हें करून आमकां फटाफट रस्तो करून दिला। आनी हो रस्तो MDR रोड आमगेलो सालेरी ब्रिज टू 4 रस्ता। आतां काम चालू जातलें, आयच्यान काम चालू जातलें आनी हेका आयच्यान फटहोल्स काडटले, कित्याक हेका लागून पावसा वातावरणा लागून मातशें थोडेशे डिले दवरलो आमी आनी आयच्यान सगळी फटहोल्स काडटले, सगळे एवरीथींग क्लीन करतले। जेन्ना आमी सरा फुडें गेले हें सांगपाक, बाबा आमकां मातशें हो रोड बेगीन करून दी म्हणून, सरान फटाफट ती फायल मूव करून हें करून आनी जातील पण एक वर्सा भितर सगळे पास करून आयज रस्तो रेडी जाला म्हणल्यार आयज काम करपाक आमकां वर्क ऑर्डर मेळ्ळा आनी आयच्यान तर रस्त्या काम फटहोल्स हें चालू जातलें। आनी रोखडोच पावस जरी पावसा लागून मातशें थोडें डिले जातलें, पावस जरी फटाफट जातालो। आनी हांव खूब खुशाल आहा की आमगेलो सरान केन्ना केसलें तेजे फुडें वचोन तें कितेंय जालें, सर आमचें हें जाय, सर आमचें हें जाय, केन्ना आयज म्हळ्यार कितें ना म्हणना। तशें बाब काम जाताय मरे सगळीं आतां आमकां फॉर एग्जाम्पल वालांक म्हाका सर म्हणलें सर आमकां टावर ना मरे, सर आमकां दिल्ली तेम जालो, आमी आतां जाणटी जाय दिले तरी आमकां टेलिफोन टावर ना। तुका 1 म्हयन्या भितर दिता लागलो आनी 1 म्हयन्यान म्हाका टावर घालून दिले तेणें। सर म्हणलें आमकां लायट ना, लायटी सारके हेजे दिवे अशें कितें पेट्रोला दिवे पेट्टाय, ते कितें करता 7 ट्रान्सफॉर्मर दिले आनी कितें दिलना म्हणना मुगेल्या वालांक रोड भितरल्यान रोड बारीक रोड आहलो रोड करून दिले, सगळ्या लायटी करून दिल्ल्यो। त्या रानाक उदक गेलें नासलें, त्या रानाक सगळ्या पायपलायन घालून सगळ्या उदक करून दिलें। सर इतलें सद्या आमकां आयज म्हणल्यार करून दिला आनी आमी वावुरताय एज अ सोशल वर्कर आगोंदाक कसलेच कामाक उणी जावपाना सारकें। आनी जेन्ना जेन्ना सरा फुडें गेला, बाबा सर हें कशें काम जावपा जाय, सरान केन्ना म्हणल्यार आयज म्हणल्यार ना म्हणना। ताजे लागून हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा आनी नमस्कार।